तेन्ना सर जेन्ना ते गोंयान आयले तेन्ना कोंकणीचो तितलोय प्रभाव नाशिल्लो. लायक मराठीचो इन्फ्लुएन्स चड आशिल्लो गोंयान. तांच्यांनी गोंयान तो बदल कसो हाडलो. त्या वेळाचो म्हाका दिसता एक कठीण काळ आनी एक रेवोल्युशनूच म्हणल्यार जाता. कित्याक अशे मुठभर अशे लोक जे आशिल्ले जांकां एक सत्य दिशिल्ले आनी जांकां एक दूरदृश्टी आशिल्ली, फोरसायट, की बाबा की आमची एक भाशा आसा, आमची एक अस्मिताय आसा, तांकां साक्षात्कार जाल्लो. म्हणजे ते प्रेरीत जाल्ले म्हाका दिसता चडशे म्हणजे ती पिळगी, म्हणजे बाबाची पिळगी, म्हणजे रवींद्र केळकार हे ते, मागीर बयाभाव किंवा त्या वेळार कोण बरयताले, शणै गोंयबाबांनी जी जोत लायली न्ही तीच, ताजेर सगळ्यांनी चडशें इन्स्पिरेशन तांचे कडल्यान जातालें. ती फुडें व्हरपाक त्या वेळार कठीण काळ, कित्याक स्वकियांचो विरोध चड, म्हणजे आपल्याच लोकां विरुद्ध वचप महाकठीण अशें आसतालें त्या वेळार. म्हणटकच ते थोड्याच लोकांनी एक शुन्यांतल्यान एक जग निर्माण केलें. म्हणजे सादी गोश्ट न्ही, म्हणजे अशें थोड्याच भासांच्या इतिहासान अशें घडलां आसत की शुन्यांतल्यान, म्हणजे किंवा तिका दर्जो त्या वेळार बोलीचो. करेक्ट. आनी तिका फक्त तिरस्कार आनी आपल्याच लोकां कडल्यान तिरस्कार आनी वायट वागणूक मेळटाली कोंकणीक. कोंकणी उलोवपीच लोक कोंकणीक बोली म्हणटाले, तुच्छ म्हणटाले. त्या वेळार म्हणजे जमनीर पडिल्ल्या भाशेक अशें वयर उखलून हें करप, अशें थोड्याच बाबा सारक्या खूब थोडे, रवींद्र बाब धरा, नांवां तशीं आसा, म्हणजे चंद्रकांत केनी बाबू म्हणा, त्या पिळगेचे लोक. आनी मागीर तीच ही प्रेरणा लोकांनी म्हणजे फुडल्या पिळगेन उखलून धरली. एक दोन चार पांच लोक, मुठभर लोक उरूना, म्हणजे कोंकणीचो पुरस्कार करपी अशे चार पांच लोक उरूना आतां. आतां ते भोवजी मासिसान पावला, भोवजी समाजान अशें जाला पावला. तर मनोहर बाबान तेन्ना ती उणीव भरून काडली अशें म्हणल्यार. तेन्ना ते साहित्य नाशिल्लें ऑर ग्रामर नाशिल्लें, बालगितां नाशिल्लीं, तांच्यांनी ती पुराय करून काडली. हय सारकें. कित्याक जाणा म्हाका दिसता, केन्ना हांव जेन्ना बाबाक बाबा म्हूण पळयना, बाबा एक साहित्यीक किंवा गोंयचे फुडार थारोवपी असो एक धरता. कित्याक तांणी जें केलें तातूंतल्यान जो आतां फुडार सगळो जालो. कित्याक कोंकणीक लागून मागीर आतां गोंय राज्य जालें, कोंकणी लोकांक एक हें मेळ्ळें, वळख मेळ्ळी. तशें जर पळोवंक गेल्यार जाल्यार बाबान त्या वेळार दूरदृश्टी दवरून, फोरसायट दवरून, काळाची गरज अशी मतीन दवरून, ज्या कडेन कोंकणी भाशेक उणिवा आशिल्ल्यो, त्रुटी आशिल्ल्यो, ताचेर बारीक, म्हणजे म्हाका दिसता बाबान सामकें एनालायज केलां आसतलें की बाबा पळय, एक परिपक्व भाशा आसा, कंप्लीट भाशा आसा, ताका ही गोश्टी आसतात. कविता आसता, कविताचे सगळे हे प्रकार आसता, कथा आसता, कविता आनी ताका कितें म्हणटा, बॅलड म्हणटा, कवन काणी आसता, हो प्रकार आसता, धाकट्यो कविता तुमकां सांगल्यो, मागीर देशभक्ती गितां, प्रेम गितां, वाडदिवसाचें गीत, भक्ती गितां, म्हणजे देवाच्या हातून मंगलाष्टकां केली, वाडदिसाचें गीत, आज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस, म्हणजे अशे प्रत्येक प्रकार ताणें, म्हणजे म्हाका दिसता इवन ताणें एक फादो म्हणून असो एक प्रकार आसा पळय, तो पुर्तुगेज एक गाण्याचो प्रकार आसा, तो सुद्दां एकूच फादो जो गोंयचो आसा तो कोंकणीन बाबान हें केला. लिबरेशन जातकच प्राथमीक शिक्षणाचो हे आयलो, तेन्ना प्राथमीक शिक्षण मातृभाशेन जावपाचें आशिल्लें, तें पूर्णपणान त्या वेळार जालें ना, पूण एक सविशय म्हणून तो त्या वेळार आयलो. तेन्ना बाबाचो खूब तातूंत रोल आसा. पाठ्यपुस्तकां तयार करप, म्हणजे प्रायमरी हातून, कित्याक थोड्यो पुस्तकां हांवूच धाकटें आसतना एक पुस्तक म्हाकाय लागिल्लें तिसरेक चवथेक, तीन चार जाण मेळून अशें तांणी सगळ्यांनी. ह्या खंयच्या वर्सा सुरवात जाली हेंची? 70s बी आसतलें, लिबरेशनाच्या मागीर, एक्झॅक्ट म्हाका काळ खबर ना, पूण लेट 60s किंवा इमिजिएटली आफ्टर लिबरेशन प्रश्न आयलो की बाबा प्राथमीक शाळेचो. ताजें आनी एक हें आसा, तें म्हाका तातूंत वचना, कित्याक तें खरें तें प्राथमीक शिक्षण म्हणजे मातृभाशेन जावपाचें नॉर्मली आसता, म्हणजे पूर्णपणान तशें जालें ना. बट तेन्नाच्यान कोंकणी पुस्तकां इंट्रोड्यूस जाली फ्रॉम 1972. तेन्ना शाळेंनी जाली सुरवात, म्हणजे एक विशय म्हणून तरी जाले. एक अशें प्राथमीक शिक्षण अशें जशें परंपरा आशिल्ली मराठीची, इंग्लिशूय आशिल्ली, आनी चडशी परंपरा आशिल्ली ती मराठीची आशिल्ली. कोंकणी विशय म्हणून तरी तातूंत आयलो, तें एक जालें. जेन्ना बाबा पुरस्कार म्हणजे कोंकणी वटेन उलयतालो, शेवटी तांकां तें कन्विन्स करपाचें दुसऱ्या लोकांक, ती फक्त दुबळी आसा म्हणून तुमी तांचे तिरस्कार करप ना. तेन्ना प्रश्न येतालो, कितें आसा त्या भाशेन, ताका व्याकरण आसा, ताका हें आसा, अशे प्रश्न येताले. आतां अशे खूब प्रश्नाचें उत्तर दिवपा खातीर, उत्तर कशें दिवपाचें
ते तयार करून तयार करता. म्हणटकच आतां समज आतां बाबान रामगिता केली, जी उल्हास गोयावान सगळे कडेन सादर केली, मागीर रामानंद रायकारान केली. ती रामगिता अशी नाशिल्लो म्हणजे कोंकणीन नाशिल्लो, तो बाबान तयार केलो तसो. म्हणटकच ते एक भक्ती साहित्य अशें, म्हणजे अशें न्ही की बाबा कोंकणी म्हणजे फक्त कविता आनी कथा, सगळीं बाकीची जी आंगां आसा ती तांणी बाबान तयार करपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका याद जाता जेन्ना बाबा कोंकणी अकादेमीचो उपाध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना बाबान नवो सोद म्हणून त्रैमासीक म्हणजे म्हाका दिसता 3 म्हयन्यांनी एकदां अशें नियतकालीक म्हणजे मॅगझीन येतालें नवो सोद म्हणून, ते सगळे विज्ञानाचेर बेस्ड. म्हणजे बाबान इतले फुडें चिंतलें की बाबा विज्ञानाचेर सुद्दां साहित्य येवपा जाय कोंकणीन, म्हणून ताणें हें करून ताचो एडिटर अरुण हेबळेकर म्हणून आयकला आसतलें, तो ताचो संपादक आशिल्लो. आनी बाबा म्हाका सदांच म्हणटालो बाबा तूंय बरय कित्याक हांव इंजिनियरींग करतालो, पूण म्हज्यान आय रिग्रेट म्हणजे चड म्हाका केन्नाच अशें बरोवंक त्या वेळार जमलें ना, कित्याक म्हणजे हांव शिकतालो म्हणून. पूण बाबा म्हणटाले तूंय बरें मरे तातूंत, तुका सायन्साची खबर ना, कोंकणीन बरें अशें म्हणटालो. इवन विज्ञानाचें सुद्दां साहित्य, वैज्ञानीक साहित्य की सायन्स फिक्शन नासता, हेच्या एका बरी भास आसता न्ही, जी कंप्लीट डिवेलॉप्ड भास आसता पळय, ताची सगळीं आंगां डिवेलॉप्ड आसता, सगळे हें कशें. पूण कोंकणीन विज्ञानाचें कांयच नाशिल्लें न्ही. बरोबर. म्हणटकच ते सुद्दां थंय मागीर तेच फुडें बंद जालें ती दुसरी गोश्ट, पूण एक पावल ताणें फुडें हें केलें. कोंकणी विश्वकोश पयलो एडिटर बाबान हिस्ट्री ऑफ इंडियन लिटरेचर म्हणून बरयलें, जे आतां लोक इतले रेफरन्स म्हणून हें करता अशें.